आज हमने गोवा फोर्ड का रिज़ाइन करके टीएमसी ज्वाइन किया। टीएमसी ज्वाइन करने का एक ही कारण है कि हमने लिटरली देखा है कि ममता दीदी कैसे भारतीय जनता पार्टी और प्राइम मिनिस्टर या होम मिनिस्टर से इनसे लड़ाई करके बंगाल में जीती है। यहाँ पे कांग्रेस या कोई भी पार्टी मुझे सीरियस बीजेपी के अगेंस्ट नहीं दिखती है। मुझे ममता दीदी के अंदर ये सब दिखा, इसलिए मैंने वो टीएमसी ज्वाइन करने का निर्णय लिया। ममता बॅनर्जी, ममता दिदी जी आसा ही बऱ्या पैकी फायट करून हे फावटी बंगालाक तिणें आपलो सरकार घडोवन हाडलो आनी बरे तरेन फुडें सरून हिका बीजेपीक घरा धाडलो. तेच पळोवन आमी हें जावन आमी आयज टीएमसीक जॉयन जाल्ले आसा आनी जे वुमन एम्पावरमेंट जें आसा तेज्या खातीर चड, कित्याक बायलां आमची खुबशीं बेकार आसा, काम ना तांकां. तिका आमी फुडें हें करून तिज्या थ्रू आमी बायलांक एम्पावरमेंट दिवपाचो काम करता.